Like, subscribe, and get notified. सध्या मुसळधार पावसाक लागून सगळे कडेन पूर येयल्ले आसा। हे पळोवंक शकतात। हे आसा दृश्य दाणे सांगे ह्या भागातले। उदक सगळे रस्त्यार भरलेल्या कारणान जे आवाजाही आसा ही बंद जाल्ली आसा आणि कितलेशेच लोक जे हे पळोवंक शकतात कामाक वचपी आसात ते हांगा आडकोन उरलेले आसा। हे वर्सान वर्स उदक जे आसा मुसळधार पावस पडटा तेन्ना भरपाक लागता, कारण जी न्हंय आसा ती खंय तरी फास्ट तेजो फ्लो जो आसा तो एकदम फास्ट जाल्ल्या कारणान हे जे बारीक बारीक फाटे आसा तेंची उदक आडोन उरता आणि हे रस्त्यार भरता। पूण आता पळोवंक शकतात लोक जे आसात खंय तरी रिस्क घेवन हे उदकांतल्यान वयतात आणि तशेंच पोलिसी ह्या जाग्यांनी आसा, बॅरिकेड्स लायल्ले आसा। ही पळयात ही दड्यावयली प्रायमरी शाळा आसा आणि हे शाळेक जे फाटे आसात ते ओवरफ्लो जावन हे पळयात सगळे शाळेक तेकलेले आसा उदक। हे पळय उदक सगळे जे आसा आणि मातसो पावस पडलो जाल्यार शाळेक भितर घुसतले, सद्या शाळेक तेकलेले आसा। आणि जी भाटां आसात शाळेक तेकोन ती तर बुडोन गेल्ली आसात आणि तेंचे डॅमेजूय जाल्ले आसा। आता हे पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान ही आसा पारोडा आणि हांगा वर्सान वर्स हे बुडटात। गेल्ले ते 8 दीस पयलीं हांगा बुडलेले आणि आता पळयात हो तेजो पयली जो मेन रोड आसा हो तितलो बुडनासलो, पूण हांगाय बी उदक भरले कारणान हे पळयात पोलीस आणि गाडी आड दवरून लोकांक आडोवपाचो प्रयत्न जो आसा करत आसात ते, कारण लोक इतलेशे उदकांतल्यान वचपाचो प्रयत्न करतात आणि खंय तरी हे सायडीच्यान धोडे जे आसा खोल असल्या कारणान लोक पडोंक शकतात म्हणून पोलिसांनी गाडी जी आसा आड घालून दवरली आसा। अशेंच सावड्ड्या, सांगे, केपें हे भागांनी कितलेशेच कडेन बुडलेले आसा आणि हेजेर जे प्रशासन आसा हे नजर दवरून आसा। तशेंच पोलीस प्रशासन आसा ते बी हांगा खंय तरी लोकांक उदकांतल्यान वचपाक जायना अशें सांगत आडोवपाचो प्रयत्न करीत आसात। हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर। Watch on Herald TV.